ती आपल्या भुरग्याक घेवन येयलेली आहा. आसना का पळय. तुमचें नांव सांग. माझे नाव भारती कृष्णा गाडे. भारती कृष्णा. ओके भारती, सांग. तूं आतां तुज्या भुरग्याकूय हांगासर घेवन येयला. तूं कोणाक लागून झगडटा? आमच्या गावा खातीर एक जाल्यार आनी भुरग्यांकूय खातीर. पहिला हो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार भुरगीं म्हणटली मम्मा लोदा प्रोजेक्ट येयलो तेन्ना खंय आसली तूं. तांकां समज त्रास जालो. तुमकां प्रश्न विचारतले. आमकां विचारतले तुमी लोदा प्रोजेक्ट तेन्ना खंय गेल्ली मम्मा, ही सगळी घाण आमचे कडेन दवरल्या काडून म्हणटली. अशें म्हणून भुरग्यां खातीर आनी म्हणजे गांव ह्यो आमचो बरो जावंक जाय म्हणून. तर ही नाशाडी पळय ती जाल्या आतां आमी जे भशेन आयकलां ते भशेन तरी आमकां तरी वसोंक ना तरी आसतना गमता बाबा कितें जालां पळय तें कळोन येता. कितें म्हणपाचें आहा जेन्ना नाशाडी तुज्या गांवची नाशाडी तुज्या दोळ्या मुखार जाता तेन्ना? गांवची नाशाडी जाता पळय तेन्ना मनाक लागता. झाडां पेडां मारता आनी सगळें पर्यावरण दुशीत जाता. आनी खंय तरी इफेक्ट पडटा न्हू तो. पर्यावरण दूषित जाता आनी आमच्या गांवाचेर संकट येता. मागीर अशें दिसता खंय तरी आमचें कितें तरी वायट अशें घडटा. तर एक संकट येयला. संकट येयला खंय तो जेन्ना संकट येता पळय तेन्ना कोण ना जाल्यार कोण तरी प्रकट जाता. तुमकां कोण प्रकट जाला? संकट येता तेन्ना देवानूच आमकां अशें हांगासर हें म्हणजे कोण लिडरशीप कोण आहा हिंगा सद्याक? कोण आहा तुमकां दाखोवपी वाट दाखोवपी कोण येयल्या जाले तयार जालेले आहा. आनी तुमची तयारी आहा ह्या जे पळय हें येयलां पळय तें संकट, ह्या संकटाचेर विजय व्हरपाक? हय तयारी आसा. आमी खंय वचूंक शकता जिखपा खातीर.